जी कारवाई स्टेजवर जाणतो विषय त्यांना तो तुमचं उल्लेख केलं तुम्ही जाणटे आसा. तो म्हणटा ना बाबून हे केलें तुमकां नाका जाल्ले विशय डायवर्ट करून बाबूच्या प्रेस कॉन्फरन्सीत ना तेंचं तुमचं नाव आयलं सर आणि कितें उल्लेख केलो तो. ना ते म्हणटा तो म्हणटा जाणटो पार्सेकरे आसता म्हणटा ताका बी म्हणटा तो म्हणजे म्हाका जाणटो जर कोण म्हणटा आसा जाल्यार म्हाका समाधान ना. जाणटो ते जाणटा आनी अशेंच आसता तर हांव अमक्या पक्षाक अमको ना जाल्यार अमक्या पक्षाक तूं ताका विचारूं शकता मागीर तो हा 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 करून तो उत्तर दिता पूण हांव असलें दिवं शकना कशा पक्षाक बीजेपी राजकारण हें राजकारण बीजेपी न्ही. म्हाका एक दिसता की जर मतदारसंघांतल्यो दुश्प्रवृत्ती एखाद्या आमदाराच्या कारकिर्दीत वाडोवंक लागल्यो जाल्यार ताका त्यो दुश्प्रवृत्ती निपटून काडपा खातीर असली प्रवृत्ती असलेले व्यक्तिमत्व कुशीक दवरूंक जाय आनी ताका लागून विरोधक हे एकले बीजेपीनच रावता. मागीर येवन सांगताय घरा जर म्हणटा जाल्यार दयानंद सोपटे रेसीन आसा आनी तुमी रेसीन आसा जाल्यार मागीर तुमी म्हाज्या घरा आतां तुजेच पद्दतीन तूं हो रेसीन आसा तो रेसीन आनीक ना कोण रेसीन खूब आसतले जो रेसीन आयल्या तुमी रावतले जो राजकारणी आसा ताका असो प्रश्न पडप म्हणजे केन्ना तरी हांव रावचो ना म्हणून सांगलें खंय केन्ना ना म्हणून सांगलां. आय एम पॉलिटिशियन न्ही आनी हांव सामाजीक कार्याक पूर्ण आसा. लोक म्हाका आजूय सगळ्या लग्नाक आपयतात आनी कोण तरी भायर पडलो जाल्यार कळ्ळें की हांवूय वता ते कित्याक म्हणून तर लोक म्हाका म्हणजे फावटी म्हणजे खंय मेडिकल कॉलेजीत फोन कर आनी खंय फोन कर हांगा येतात हांव म्हज्या हातान जाता ते गोश्टी करता. लोकांक अजुनूय दिसता की हेणी आमकां न्याय दिल्ली आतां येवन उलट उघडपणे उलयतात त्याच्या वयर कोणें तकली काडूंक जायना कोण फुडें आसूंक जायना विरोध ना कोणाक रावपाची ताप ना हे निमणे वर्ड्स कोणेच तकली वयर करूंक जायना. हांवें सपोर्ट केलो एकाद्या फावटी आनी एकाद्या फावटी हो म्हजो सहकारी आसा आज कायम तो आसतलोच अशें ना. एकाद्या फावटीचे गूण ते त्या वेळार कळटात तर विशेश करून गूण निवडून येतकीर गूण कळटा मागीर तेची वाटचाल कळटा मागीर ताचे मार्ग कितें आसा आवडी निवडी कळटा. आणि माजी आमदार सोपटे यांचे विचारसरणी त्यांचे प्रमाण सारखे आहा जुळटा म्हणून तुम्ही एकठांय कोण सांगा एकठांय आणि दिसले विश करप म्हणजे विश करप म्हणजे एकठांय जितूय म्हाका लोक येवच्या पयलीं विश करून गेलो आमच्या हेका कित्याक जी पयली एनिवर्सरी आसली तोय आयिल्लो पूण हांवें काय फोटो घेवंक बी चर्चा जाता काय तरी सगळे आसा रे हो पळय ताणें लोकशाही तुडयता ह्या विशयाचेर हांव उलयलां. ते खातीर तुमी दोगांय आतां एकठांय ताका लागून तुमी योग्य दृश्टी दवरची. तुमची परमिशन काडल्या जाल्यार सरकारची मालमत्ता कशी तोडटा आनी सरकारची मालमत्ता बेकायदेशीर तेज्या तोडली जाल्यार तुमचेच कडेन तेचे डॉक्युमेंट आसात. अजून पर्यंत आमी केन्नाच कोणाक खंयच्याच आमदारांक विचारूंक ना कर्टन तुमचे सगळ्या लायटीचेर कित्याक आसातले म्हणून. आमी आतां पर्यंत जितले आमदार मंत्री जाले तांकां केन्नाय आमी चवथ्या स्तंभान केन्ना विचारूंक ना. ह्याच फावटी विचारचे अशी इच्छा. तुमकां दिसता जाल्यार आमचो रोल आसा आमची भुमिका आसा अशें दिसता जाल्यार विचारा नाजाल्यार हांवें विचारलेल्या प्रश्नाची उतरां दिवची ताणें. 26 तारखेक ठरलेलो आसा एज ऑफ नाव. पूण ज्या हॉस्पिटलान ऑर्डर काडली ते हॉस्पिटल इज फ्री टू विथड्रॉ इट ऑल्सो. आनी तुमकां डावट आहा जायत काय ना जायत हे पळय तो म्हाका मेळपाक येता तुमची
डॉक्टर प्रभू आनंद तेची ऑर्डर आसा ती म्हाका ऑर्डर घेवन आयलो आतां परत मेळपाक येता ती अजून 30 आसात ती फाल्यांची गोश्ट ना न्ही फाल्यांची गोश्ट ना ओके